टायर गेला सर. टायर कुठला टायर गेला तो. Can I pass? आया, गाड़ी यहाँ पे पार्क किया, पार्क करके थोड़ा देर बैठा, मुंह धोया, पानी पिया और उधर बैठ के थोड़ा टायर्ड था बैठा. फिर यहाँ से ऑफिस गया. बस ऑफिस पहुँचने की देरी से 4 से 5 मिनट मेरे दोस्त ने कॉल किया जल्दी आ जा. पहले कॉल किया तो मुझे लगा मैं बिजी था बोल के, तो मैं तो बाद में कॉल करेगा. वापस कॉल आया, मैंने बोला कि क्या हो गया, तो तेरा गाड़ी कंप्लीट स्मैश है. देखा, आके देखा तो झाड़ जिधर ड्राइवर सीट है उधर ही पूरा अंदर घुस गया है. जहाँ पर आप बैठा था उधर ही भगवान ने बचाया. सेकेंड लाइफ है. सिर्फ 4 से 5 मिनट का फरक है. थँक्यू. 25 ते 30 झाडां आम्ही ट्रीम केली आणि जी डेंजर जाली ती कट केली हेल्प ऑफ MPT आणि गोवा म्युनिसिपालिटी क्लिनिंग खातीर. पूण हे आयज एक दुर्घटना घडली की एक व्हडलें झाड उरलेलें चर्चीच्या ऑपोजीट तें आयज पडलें आनी 2 गाडयांक सारकें भयंकर डॅमेज केलें. ते 2 मिनटां भितर ते भायर सरले म्हणून आनी पडले म्हणून बाबा ते वाचले जाल्यार खंय तरी बरो व्हडलो हे जावपाचो कारण जावपाचो. पूण देव बरें करूं म्हणजे पावसा सप्तकाच्या टायमार असलें कांय घडोंक ना आनी कोणाकूय त्रास जावंक ना. आतां आमी फायर ब्रिगेडीक आपयले आनी ते झाड कट करून सायडीक काडटले. माझे नाव संतोष नांबियार. हांव जस्ट 5 मिनटां पयलीं गाडी पार्क केलो आनी आतां लिना हॉटेलार चाव पिवपाक गेलो. चाव पिवन जस्ट भायर येता म्हणून जाल्यार झाड पडलें. कितल्यांक समज गजाल हे? आतां एक 10 मिनटां पयलीं आतां 5 जातली जेन्ना हांव 4:55 म्हणल्यार येयल्लो जेन्ना हांगासर जातालो. हांव मातसो फुडें जाता खंय तरी झाड बँड जावन पडलें. एक्चुली इतलें बॅड लक म्हणपाचें आनी गुड लकूय म्हटल्यार जाता. वास्कोन ऑलमोस्ट आमी रिस्क जी झाडां आहा पळय सगळी ट्रीम केलेली आसा. हें एकूच खंय तरी उरलेलें आनी ते सायडीक आसलेलें एक्चुली. पूण फुडें हॉटेल आसा आनी तो 2 जाण ते च्यायेक गेल्लेले. इतले सेफ हांव म्हणटा दाम बाबाचें ब्लेसिंग म्हणटा हांव की कोणाक कांय जावंक ना इतलें. आनी ते सारके टॉपाचेरूच पडल्या. सपोज तो भितर कोण आसलेलो जाल्यार ना जातलो आसलो मनीस. हांव म्हणटा तेजें बॅड लक आनी तेजें गुड लकूय म्हटल्यार जाता. आनी मागता ऑलमोस्ट सगळे कावन्सिलर बरें काम करता पूण असो जो इन्सिडंट जाता तो सांगूंक जायना. पूण सगळ्यांनी आपआपले कॅर घेवपाची गरज आसा. पावस हे फावट खूब आसा. हांव मागता वास्कोच्या जनते कडेन की प्रत्येकान आपली जबाबदारी घेवपाची. कितें सगळींच झाडां एट अ टायम कापपाक जायना. जी रिस्कान आहा ती ऑलरेडी आमी चीफ ऑफिसरान आमचे चेअरपर्सनान ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा कापपाक. तशें कांय जावंक ना न्ही व्हडलें. एक तर खूब तेंपात म्हणटा तशें व्हडलें झाड हांगा जें ती सगळीं झाडां ओल्ड जाल्ली आशिल्ली ते आज पडले. देवा दयेन म्हणटा तशें आज तुमी गाडयेची अवस्था पळयत जाल्यार भितर मनीस तो आशिल्लो तो खंय तरी भायर गेल्लो आनी तो साल्वार जालो.
पूण हाज्या पयलीं म्हणजे पावस स्टार्ट जावचे पयलीं पासून आमी जी व्हडली झाडां आशिल्लीं, जर तुमी ते विद्याधिराज मठा कडेन धरा, ते वास्को स्पोर्ट्स क्लबा कडेन धरा, नाजाल्यार मार्केटान धरा, नाजाल्यार IOC जंक्शना कडेन धरा, पुलीस स्पॉटार, ही सगळीं आमी मारून घेतिल्लीं, म्हणजे ट्रीम करून घेतिल्ली आनी तांचे वयलो लोड आमी कमी केल्लो. सो अरावंड 33 झाडां आमी तांचेर लोड कमी केल्लो. पूण हें खंय तरी हें झाड म्हणजे आमकां नजरेन आशिल्लें, पूण हें सेकेंड आमकां दिशिल्लें हें घट आसा म्हूण. पूण आतां कळून येता की सगळीं झाडां जी पोर्तुगीज काळीन आसा ती सगळ्यांचे रूट्सूच ना भितर. आनी कितें जालां की ह्या वर्सा पावसूय इतलो पडला, धोग्यांनी पडला, ताच्या खातीर खंय तरी माती ती सामकीच लुजनींग जाल्ली. म्हणून आज हें मारलें आमी खरें नेक्स्ट विकान आनी ह्या विकान वेनिसडेसून आनी 4 झाडां आमी हातान घेतिल्लीं ट्रीम करपा खातीर. म्हणून म्हाका दिसता हें बॅड लक आमचो सगळ्यांचोच की हें झाड पडलें. वास्कोन म्हाका दिसता सगळ्यान व्हडलें झाड पडपी ह्या सिजनाक हें फर्स्ट झाड आशिल्लें. पुणून ताका कांय एक्सक्यूज ना. पुणून आनी फुडें जी आमी वेनिसडे भितर जी व्हडली झाडां आसा ती ट्रीम करपाची आनी तांचे वयलो लोड कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी अशें करून म्हणजे मॅक्झिमम इवन आतां स्वतंत्रपाक जेन्ना आमी ब्युटिफाय करताले तेन्ना सगळीं आमी झाडां रिप्लेस करताले. IOC जंक्शना कडेन सगळीं झाडां आमी काडून हें करतले, कित्याक ती सगळीं झाडां पोकळ जाल्या सामकी. आनी आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय सांगलां की ताजें इन्स्पेक्शन करून ती झाडां आमी काडटले. लास्टाक कशें आसा की वास्कोकारांचो जीव साल्वार करप हें चड इम्पॉर्टंट आसा. झाडां बरीं दिसता हें सगळें जरी योग्य आसा, ही झाडां पोन्नी आसा ती रिप्लेस करप आनी तांच्या जाग्यार नवीं झाडां लावप हें एकूच ऑप्शन आसा. तें आमी आतां सगळ्या कडेन स्टार्ट करतले. त्या खातीर आज हें झाडाक हांव मातसो डिले जालो, पणजे आमकां मिटींग आशिल्ली, म्हणून हाजेरूय कितें तरी विचार ताजे फाटल्यानूय कितें पयलें जाल्यार तेंय सामकें बावगून आसा. सो तें बेगींतले बेगीन मारपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ॲक्च्युली इलेक्शन जेन्ना जालें म्हाका दिसता इमिडिएटली आमी जें सुरू केलें तें ट्रिमींग ऑफ ट्रीज. आनी आमी मॅक्सिमम फूल सिटीन म्हाका दिसता आतां पर्यंत क्रेन कोणें हाडूं ना इतली आमी क्रेन हाडून जाता तितली झाडां म्हणजे प्रत्येक वेंटेज पॉयंटार आशिल्लीं व्हडलीं व्हडलीं झाडां तांचे लोड एक तरी कमी केला किंवा ट्रीम केल्या. आनी ताच्या खातीर आमकां खूब लोकांनी परते रिस्पॉन्डूय केला. रायट फ्रॉम मार्केट झाडां म्हणजे आमी आयडेंटिफाय कोणें सांगच्या पयलीं स्वता आयडेंटिफाय करून झाडां कट केल्या. आनी तुमी पळयला इतलो पावस पडला ह्या फावटी, हिसपा भायर पावस पडला, म्हणून इतल्या तेंपान वास्कोन मेन एक व्हडलें झाड पडलां. म्हाका दिसता दिस इज द फर्स्ट पयलें झाड जें मेन व्हडलें पडलां. खंय तरी हें एक झाड उरलें आमकांय लक्षान ना, म्हणजे म्हाका दिसलें तें इट वॉज स्ट्रॉंग इनफ म्हणून. आनी तें सायडीन आसा सो आमकां दिसलें तें घट आसा म्हणून. पुणून हाज्या आतां परती आमी डिसायड केला परते एकदां चॅक करतले आमी. एक सगळ्या देवा कडेन उपकार म्हाका कांयच कॅज्युअलिटी जावना. झाड एक ते गाडी डॅमेज जाली, पूण आमच्या वाटेंतल्यान आमी फूल प्रयत्न केला आनी हाज्या फुडेंय करत रावतली. परतो एकदां रावंड घेवन आनी खंयची, कित्याक म्हाका दिसता झाडां चड पावस पडिल्ल्यानूय खुबशीं झाडां परती मातशी सॉयल लूज जाल्ल्या कारणान मातसो एखादा इशू जावपाक शकता. सो ताज्या खातीर रोखडेच इमिडिएटली आमी फाल्यांच परती एकदां एक परते चॅक करून आनी खंयचें झाड बी डॅमेज करपाचें हातून आसा जाल्यार पळय